सी गुंडूराव जो गोयान येला तेजो विजन लोकांक अजून कांयच कळुना। तेणें जी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली ते प्रेस कॉन्फरन्सान गुंडूरावान गोंयची उदरगतीक लागून काँग्रेस पार्टी कितें करता, गोंयान जें कोवीड सिच्युएशन जालें काँग्रेसीन तेका लोकांक पावपाक लागून कितें केलें, गोंयान गुंडूरावान आनी तेजी काँग्रेस पार्टी कशे तरेन कोविडाचे लोकांक हेल्प करतली, कितें तेणें केलें हेजी क्लियरिटी गुंडूरावान कांयच दिवना। गुंडूरावान फक्त मुख्यमंत्री क्रिटिसायज करपाचें काम केलें, येवन जो प्रत्येक ओपोजिशन लिडर जो प्रत्येक ओपोजिशन जे पार्टी आसता ते करता तें काम जें आयज गुंडूरावाची प्रेस कॉन्फरन्स जी जाली तितून जी आसा ही क्लियरली आमकां कळ्ळी की बाबा हेजो जो मोटीव आसलो इट्स ओन्ली क्रिटिसिजम। आनी हेजो दुसरो मोटीव जो आसा हे प्रेस कॉन्फरन्सचे माध्यमान तेणें आनी कांयच सांगना। हेका कितें दिसता की हेजे जे दोन तीन भुरगे जे आसा जे ऑक्सिजन सिलिंडर घेवन कितें भायर ते उबे रावलेले जी एम सीच्या ऑफिसाचे भायर, तेका दिसलें कितें की आख्खें जें आसा पॅन्डेमीक सिच्युएशन जें आसा हे गॅसाचे सिलिंडर धरून आमी आख्खें गोंयचें सिच्युएशन जें आसा भुरग्यांनी जें आसा हें सारकें हाडलां म्हणून। हांव एका सांगूंक सोदता की हे ऑक्सिजन सिलिंडराची म्हाका दिसता काँग्रेस हावजाक गरज आसा। ही ऑक्सिजन सिलिंडर म्हाका दिसता काँग्रेसीन लावपाची गरज आसा, कित्याक ही पार्टी जी आसा सारकी सकयल पावल्या आनी हे जे ऑक्सिजन सिलिंडर लावन जे आसा भुरगे म्हाका दिसता टायम जे वेस्ट करता आपल्यालो खंय जी एम सीन गेले आनी खंय गेले भायर रावन फोटो काडपाचे जे काम करता हे हांकां ऑक्सिजन लावपाची गरज आसा। कित्याक मामीज तुमी पयले आसतले मामीज, आमी इजिप्टाक कितें करता जे मामीज बी जाले म्हणटरी कितें करता तेंकां बरे मसालो बिसालो लावन आमकां तेंकां दवरता। असली गत जी आसा काँग्रेसी जाल्या जे ओल्ड मॅन जे आसा काँग्रेसचे हे ओल्ड मॅन भायर सरपाक जे आसा तयार ना आनी तेका लागून जे आसा यंग जे आसा हे भायर सरून भायर सरपाक लागल्या। सो काँग्रेसीचे बद्दल आनी चड उलोवपाची म्हाका दिसता गरज ना, गोंयाक सगळ्यांक खबर आसा की गुंडूराव जो गोंयान येयला हो फक्त आपली बॅगां जी आसा रेट वाडोवपाक येयला। हेणे एअरलायन्साचे बद्दल कांयच क्लॅरिटी हेणें दिवना की बाबा हे एअरलायन्स करतले काय ना, ओपोजिशन लिडरान ऑलरेडी एअरलायन्स बॅलेन्स केले हो एअरलायन्स सांगपाक तयार ना, कित्याक हेजी रेट जी आसा बॅगांची ती वाडटली कशी हें सांगतली म्हणजे बॅगांची रेट वाडटली हें करपाक गेला। आय चॅलेंज ओपोजिशन आमचो जो अध्यक्ष आसा काँग्रेसीचो तेका सांगूंक सोदता तर तुका हांव चॅलेंज करता की बाबा तुवें जें पयलीं सांगलेलें जेन्ना तूं अध्यक्ष जाल्लो तेन्ना की आपूण गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या वांगडा केन्नाच एलायन्स करपाना नाजाल्यार पार्टी सोडटलो आनी आपूण केन्नाच करून दिवचो ना म्हणून तुजो स्टँड क्लियर कर। जे भुरगे ते काँग्रेस काँग्रेस म्हणून जे वावरता तेंकां बिश्टें ते वाऱ्यार विऱ्यार दवरपाचें न्हय, तुमचो स्टँड क्लियर करा लोकांक की लोकांक सगळ्यांक खबर आसा हे जे कितें आहा जे करता पळय हे फक्त बॅगां वाडोवपाचें काम करता। मागीर आमकां अशें दिसतलें गोंयांक की होय तितून इनवॉल्व आसा म्हणजे बॅगां कलेक्शन करपाक गुंडरा वांगडा कळ्ळें तुमकां। सो ही जी आयज परिस्थिती जी आसा गोंयांत जाल्या आनी हो जो ओपोजिशन लिडर आसा जो बेली भायर आसा हो बेली भायर आसा तुमकां खबर आसतलें हो जो ओपोजिशन लिडर हो गार्बेज एकठांय करूंक भोंवता। जी गार्बेज आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंतान काडून भायर मारली हो करप्शनाचे उलयता गुंडूराव करप्शन करता म्हणून काँग्रेसींतल्यान काडून भायर मारले हांकां आतां हेंचे वांगडा वॉट एप करूंक भोंवता जेंकां हेणें सरकार करपाक दिवना वॉट एप करूंक भोंवता हेंच्या वांगडा। सो एक क्लियरिटी जी कळटा की गुंडूराव गोंयांत येवपाचो जो मेन कारण जें आसा हें नथींग जस्ट टू कलेक्ट द बॅग्स आनी आपलो रेट जो आसा तिकेटीचो वाडोवपाचो आनी पयशे करून जे आसा परतून आपल्या गांवान वचपाचे जशें ताणें तामिळनाडूंत केलां 25 सिटां दिलीं सॅटिस्फाय पांडिचेरी काबार पार्टी। सो हे करपाचें काम जें आसा करपाक गुंडूराव येयला आनी तेंच करून वयतलो। सो म्हाका तेका सांगूंक सोदता कोवीड सिच्युएशनाक जे ऑक्सिजन म्हाका दिसता सिलिंडर भायर येवन उबें रावपाचे परस हे ऑक्सिजन सिलिंडर काँग्रेस हावजांत लावपाची गरज आसा। आयज गोंयांत सगळे गोंयकारांक खबर आसा काँग्रेसची जी दुर्दशा जी आसा ही कितें जाल्या ती आनी हे जे मामीज जे बसल्या हे काँग्रेस पार्टी म्हणटा ती केन्नाच जे आसा मुखार हाडपाना हेणें हांवें सांगपाची गरज ना। आमी पक्षांत ना तरी हांव जे आसा अध्यक्षाक सांगता की तुजी क्लॅरिटी कर गोंयांत जें तुवें उतर दिल्लें गोंयकारांक तें उतर पाळपाचें जें आसा धारण जें आसा हें दवरपाचें म्हाका दिसता अध्यक्षाक गरज आसा। देव बरें।